सर्वसामान लोकांनी कसलेली जमण्यो तांकां न्याय दिवपा लागून सरकारान FRC कायदो काडलो आनी FRC अंडर वेगवेगळ्यो जमण्यो ह्यो सर्वे जाल्यो। ही जावन आसा दुदाळ काले हे सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीची लीला नायक आनी बाबुराव नायक हांची FRC जमीन। पूण हीच FRC जमीन दिता आसतना सरकारा कडल्यान बाबुराव नायक हांचेर अन्याय जाला। हे जावन आसा निवळकोणे काट्यांची झाड जी फेन्सिंग करपाक वापरतात। सांगे मामदारचो सर्वेयर जिवा वेळीप कुळे फॉरेस्टर हांणी ह्या वाठाराचे सर्वे केले। सर्वे करता आसतना जी GPS सर्वे जाल्ली ते प्रमाणे हो प्लॅन लीला नायक हाका मेळ्ळो आनी हो जो प्लॅन आसा हो बाउंड्री प्रमाणे आसलो। तेन्ना सर्वे जाले म्हणटकीर रोखडेच लीला नायक हांणी बाउंड्री सगळी निवळकोणे जी आसा काडपाक सुरवात केली। तेन्ना सगळ्यांच्या पयलीं जयंती नायक हेणें तेंचेर कंप्लेन दिली 2016क। तेजे नंतर ह्यो कंप्लेन्यो चालू उरल्यो। जेन्ना जेन्ना बाउंड्री वयली निवळकोणे लीला नायक आनी तेजी फॅमिली जी आसा ही काडटाली तेंची कंप्लेन करताले, पूण कंप्लेन करून सुद्दां कोण कांय एक्शन घेयना। बाबुराव नायक आनी तेजे घरकान्नीन सुमारे 20 ते 30 कंप्लेन्यो सांगे मामदार, काले पंचायत, कुडचरेम पोलीस स्टेशन, सांगे BDO, सांगे डेप्टी कलेक्टर हांकां केल्यो, पूण तेंचेर कसलोच कांय परिणाम जावना। कोणें कांय इन्क्वायरी करूना, कांयच ना। आनी तोच फायदो घेवन लीला नायक आनी तेजी फॅमिलीन सगळी बॉर्डर जी आसा निवळकोण्याची जी कॉमन बॉर्डर आसली बाबुराव नायक आनी लीला नायक हिंची सगळी बॉर्डर जी काडून उडयली। मेन म्हळ्यार इतली कंप्लेन करून सुद्दां तेजी नोंद जी आसा ही SDLC मिटिंगेक केन्नाच जावूं ना। तशेंच लोकल जी कमिटी दुदाळ कमिटी आसली हांणी सुद्दां आपलें ऑब्जेक्शन जें आसा हें तेंकां दिल्लें, पूण हेजेर कांयच एक्शन जावना। कंप्लेन करून सुद्दां कोणूच कांयच एक्शन घेयना। होच फायदो लीला नायक आनी तेच्या फॅमिलीन घेतलो आनी तेंच्यो इलिगॅलिटीज चालूच दवरल्यो। इतली कंप्लेन करून तेजेर कांय एक्शन न घेता FRC क्लेमेंट बाबुराव नायक हेजेर एक व्हड अन्याय करीत शेवटा सरकारान लीला नायक हिका FRC सनद दिली। खंय तरी ही प्रॉपर्टी डिस्प्युटेड आसली, हाका लागून बाबुराव नायक आनी लीला नायक हांचे डिस्प्यूट खंय तरी सॉल्व करपाची गरज आसली। हें सॉल्व न करता सरकारान फक्त लीला नायक हिकाच सनद इश्यू केली आनी बाबुराव नायक हेची फायल तशीच पेंडींग दवरली। जे मनशान कायद्याचें पालन करून लेखी तक्रारी दिल्यो तेच्यो तक्रारी कोणेच आयकून घेवना। उलट जे मनशांनी इलिगॅलिटीज केल्यो तांकां सनद ग्रँट केली। अशे वेळार न्याय कोणा मेळपाचो? जे न्यायाचें पालन करता काय न्याय मोडटा तांकां। हो प्लॅन लीला नायक हेणे आपल्या FRC क्लेम फायलीक लायल्लो आनी हो प्लॅन जो आसा हो जिवा वेळीप हेणे 2016क जेन्ना GPS सर्वे केली तेन्ना हो प्लॅन तयार जालो आनी तो लीला नायक हेच्या फायलीक आसा। पूण आश्चर्याची गोश्ट म्हणल्यार सरकारान जो लीला नायक हाका फायनल प्लॅन अलॉट केलो हो प्लॅन तर वेगळोच आसा। हे प्लॅना लागून बाबुराव नायक हेजी अर्धान अर्धी प्रॉपर्टी ही लीला नायक हेजी जमनी गेली। खंय तरी सरकारी अधिकारी हांची हलगर्जीपणा। मुख्य म्हणल्यार जेन्ना हे प्लॅनाची सर्वे जाली तेन्ना सायडीन प्रॉपर्टी आसून सुद्दां बाबुराव नायक आनी तेंच्या घरकारांक केन्ना सांगूं ना। तशेंच दुदाळ FRC कमिटी हांकां सुद्दां सांगूं ना। अशे तरेन हो फेक प्लॅन तयार केलो आनी तो एप्रूव जालो आनी बसले कडेन बाबुराव नायक हांची पोझिशनां आसलेली अर्ध्यान अर्धी जमीन लीला नायक हाका गेली। हेका जबाबदार कोण? आतां न्याय कोणा कडेन मागपाचो? हो व्हिडिओ जावन आसा 26 जून 2016चो। ही जावन आसा लीला नायक आनी बाबुराव नायक हांची कॉमन बॉर्डर। हे कॉमन बॉर्डरीचेर लायिल्ले निवळकोणे आनी हेच निवळकोण्या वयल्यान जिवा वेळीप हो मामदाराचो सर्वेयर जो आसलो हेणे GPS मशिना वांगडा सर्वे केल्ली। सर्वे करता आसतना दोनी पार्टींक सांगलें की कोणेच बॉर्डरीक हात लावप ना म्हणून, बॉर्डरी वयले कसलेच झाडाक हात लावप ना, कितेंच काडप ना म्हणून। कित्याक ही बॉर्डर जी आसा हे प्रमाणे जमीन अलॉट जातली हें पयलींच सांगलें। इतलें आसतना सुद्दां लीला नायक हेणे हे जमनीचेर जे बॉर्डरीचेर निवळकोणे जे तुमकां दिसता पडटा हे काडपाक सुरवात केली। ही झाडां जी आसा हे अजून त्याच जाग्यार आसा, फक्त निवळकोणे जे आसा हे प्रत्येक निवळकोणे लीला नायक हेणे काडून उडयल्या। कित्याक काय म्हणल्यार जेन्ना बाबुराव नायक हेणे कंप्लेनी दिल्ल्यो 2016च्यान आज मेरेन खंयच्या एक सुद्दां कंप्लेनीचेर कोणेच
सांगे मामदार, डेप्टी कलेक्टर, BDO हेणी कोणेच एक्शन म्हणटी घेवना आनी ताका लागून हो जो गैरफायदो जो आसा हो लीला नायक आनी तेजे घरचे मंडळी जी आसा, माया शेटकर तेजी चली, उमेश नायक हो तेजो चलो आनी तेजी सून हेणी सगल्यांनी हो फायदो घेतलो आनी बॉर्डर जी आसा ही सगळी क्लीन करून सगळी काडून उडयली। पूण ही बॉर्डर जी आसा ही पयल्या कळटा आनी आज जर आमी पळयलें जाल्यार ही बॉर्डर जी आसा ह्या बॉर्डरीचेर कांयच ना, निवळ कोडिना कांयच ना आनी मामदारान जो तांकां प्लॅन अलॉट केला हो टोटली रॉंग आसा आनी टोटली डिफरंट आसा। तो प्लॅन कसो जालो, कित्याक लागून जालो, कोणाक कांय खबर ना। हें जें तुमकां मुखार झाड दिसता पडटा हे झाडाचेर बॉर्डर जी आसा गेले कडेन आसा, पूण आज ते झाडा कडेन बॉर्डर ना, हें वयर सगळी काडून उडयल्या आनी हो खंय तरी इलिगलिटी ज्यो आसा हे लीला नायक हेणी केल्या। लीला नायक ही FRC सनद ग्रँट जाले, जेन्ना FRC सनद मेळ्ळी तेजे नंतर ही बॉर्डर जी आसा सगळे हालेले कडेन आसा आनी बाबुराव नायक हांचो अर्द जमीन लीला नायक हेणे आपल्या कब्ज्याक घेतले कडेन आसा। जी लेफ्ट सायडीच्यान तुमी जो व्हिडिओ जो पळयता हो लायव्ह सोशल मिडिया फेसबुक लायव्ह व्हिडिओ हो 11 मार्च 2024 आनी रायट सायडी जो आसा हो जावन आसा सद्याची परिस्थिती, सद्या जी बॉर्डर जी चेंज केल्या। तुमकां दोनी पळयतही कळटलें झाड जें आसा झाड तेंच आसा, मेन झाड हें झाड जें आसा सेम आसा, फक्त झाडा मुखार वय जी आसली ही खंय तरी बँड आसलेली। जो प्लॅन जो आसा जो लीला नायक खंय तरी हेणी FRC क्लेमा लायला, जो जिवा वेळीप हेणी प्लॅन केल्लो, हे प्लॅनाचेर क्लियर आसा की वय जी आसा खंय तरी मातशी बँड आसलेली ती ह्या जाग्यार आसलेली। पूण आतां एट प्रेजेंट लीला नायक हेणी हें बँड आसलें तें सगळी काडून कंप्लीट वय जी आसा ही नीट केले कडेन आसा आनी बाबुराव नायक हेजी पोजिशनाचो जो कुडको जो आसलो हो सगळो आपल्याक घेतले कडेन आसा। हे तुमी क्लियर पळयतले घरा फाटल्यान जी आसा ही लीला नायक हेजी वय आसलेली आनी हे पणस जो आसा जो दुसरे रायट फोटोवा तुमकां दिसता पडटा की पणस कितलो पयस आसता, पणसा कडल्यान ही बँड जावन परत स्ट्रेट वयर गेल्ली, पूण आयज ती वय त्या जाग्यार ना। हे पणसा कडल्यान बँड जावन तशी गेल्ली, घरा फाटल्यानच्यान वय आसलेली। वय केल्या हांगसर कसलं परमिशन ना, कांयच ना हेका। तुमी 2016चो जो लायव्ह व्हिडिओ जो आसा हो पळयतकीर कळटलें की झाड जें आसा हे झाडा कडेच्यान बॉर्डर जी आसा ही लेफ्ट व्हिडिओ क्लियर दिसता, पूण तेंच झाड जें आसा आनी ती बॉर्डर जी आसा ही रायट सायडीच्या व्हिडिओ जो आसा ते व्हिडिओ तुमकां दिश्टी पडपाना। कित्याक काय म्हणल्यार ते रिसेंटली लीला नायक आनी तेजी फॅमिलीन हें सगळें चेंज केले कडेन आसा। जेन्ना तांकां हो रॉंग जो सनद जो आसा हो तांकां मेळ्ळो, सनद मेळटकीर तेणी हांगसर सगळी भानगडी केले कडेन आसा। हे पळयात, हें जावन आसा तें झाड, ते झाडा सायडीच्यान खरी बॉर्डर आसली, बॉर्डर ही स्ट्रेट अशी गेल्ली, स्ट्रेट हे वाटेन नीट स्ट्रेट गेल्ली आनी आतां पळया लीला नायक न्ही हे तेंची वय कशी केली ती, कितली वाडयली ती, ही सगळी तेणी आतां इलिगली हें झाडा कडेन बॉर्डर आसा। तुमी ओल्ड व्हिडिओ न्यू व्हिडिओ दोनी पळोवपाक शकता आनी तेणी आतां ही सगळी इलिगली बाबुराव नायक हेंची जागा सगळी हांगसर हडप केले कडेन आसा। ही सगळी जागा तेणी आतां हडप केल्या, झाड खंय बॉर्डर खंय उरली आनी तेणी एक्स्ट्रा जमीन कितली हडप केली। सो इलिगली सगळी एनक्रोच केले कडेन आसा। ह्याच भितर काजू आसता सगळे बाबुराव नायक, ह्यो काजू आतां लीला नायक तेजी फॅमिली जी आसा ती हांगसर सगळी निवळ करून पुनयता। ही मेट तशी वय केले कडेन आसा दादागिरी करून। खंय तरी सावथ गोवा कलेक्टरान जो फायनल प्लॅन इश्यू केला हो रॉंग आसा आनी हे रॉंग प्लॅना लागून दुसऱ्याची जमीन जी आसा ही लीला नायक हेका मेळ्ळ्या। 2016 ते 2025 हे मेरेन रिटर्न कंप्लेन करून सुद्दां कसलीच कारवाय जावना, कसलेच न्याय मेळोना। उलट जे लोकांनी इलिगॅलिटीज केल्या, जे लोक कायदो मोडटा तांकां सनद ग्रँट जाल्या। कलेक्टर ऑफिस जे आसा हे म्हणटा आमी आतां कांय करपाक शकना, तुमी हे डिस्प्यूट तुमचे भितर सॉल्व करपाचें, पूण हे सॉल्व कोण करतलो? डिस्प्युटेड फायल म्हणून जर उरता जाल्यार दोनूच क्लेम ज्यो आसा ह्यो खंय तरी पेंडींग उरपा जाय आसल्यो।
पूण गव्हर्मेंटान सरकारी अधिकारी जे आसा हेणी एक क्लेम जी आसा ही मंजूर केल्या, दुसरी पेंडींग दवरल्या. हो खंय तरी मोठो अन्याय जावन आसा. तशेंच जे प्रायवेट सर्वेयरान पयशे घेवन फेक जी सर्वे जी रिपोर्ट कंप्लीशन दिला तेंचेर खंय तरी चवकशी जावपाक जाय. वेगवेगळे प्लॅनाचेर जमीन कशी अलॉट जावपाक शकता हेची चवकशी जावपाक जाय. सर्वे जी जाल्या ही बाबुराव नायक हे क्लेमंटाक सांगनासतना न कळटा केल्या आनी फेक आसा हें कलेक्टराच्या मुखार हाडून सुद्दां तेजेर कांयच एक्शन जावना. सांगे मामलेदार, डेप्टी कलेक्टर ह्यांच्या दरबारात तर कितल्योच कंप्लेन जाल्यो पूण कोणेच कांयच एक्शन घेवना. आतां एक्शन घेवपाचें कोणें? सर्वसामान्य गोंयकारान कोणा कडेन पळोवपाचें? जर सरकारी अधिकारी एक्शन घेयना जाल्यार घेतली कोण? सध्या लीला नायक हिजो चलो उमेश नायक हो सध्या दादागिरी करता, झगडी करता आनी दादागिरी करून सुद्दां तेजेर पोलीस कांयच एक्शन घेयना. सावथ गोवा कलेक्टरान जी सनद दिल्या सनदा वांगडा रॉंग प्लॅन लायला हो खंय तरी रेक्टिफाय करपाची गरज आसा आनी तितून दुरुस्ती करून तो परत जारी करपाचो गरज आसा. रायट सायडीचो व्हिडिओ जो आसा हो 26 जून 2016चो, लेफ्ट सायडीचो आसा हो मार्च 2024चो. तुम्ही पळोवपाक शकता की झाड जी आसा ही झाड सेम आसा. बॉर्डर जी आसा जी 2016च्या व्हिडिओक बॉर्डर दिसताली फक्त ती बॉर्डर ना, बॉर्डर खंय तरी गायब जाली कडेन आसा. झाड तुम्ही पळया सेम दोन्ही व्हिडिओक जे झाड जे दिसता झाड सेम आसा, झाडा कडेच्यान बॉर्डर आशिल्ली पूण आयज ती बॉर्डर ना. ती बॉर्डर जी आसा निवळकणी जी आसा ही झाडां सगळी लीला नायक जी FRC क्लेमेंट जी आसा हेणी इलिगली काडून उडयल्या. तांचेर कंप्लेन सुद्दां जाल्या पूण तेजेर कसलीच कारवाय जावना. एकदां काली पंचायतीन कारवाय करपाची प्रयत्न केल्लो पूण सर्वे चालू आसतना लीला नायक हेजी धूव माया शेटकर हेणी पंचायत सेक्रेटरी कडल्यान टेप सगळी ओडून घेतली आनी तांकां इन्स्पेक्शन करपाक दिवना आनी तें इन्स्पेक्शन तशेंच पेंडींग उरलें. सो दोनी व्हिडिओ जे आसा दोनी व्हिडिओ तुमकां कळटलें की वय जी आसा बॉर्डर जी आसा ही कशे तरेन आसली ती आनी आयज ती बॉर्डर ना. तेणी जो लास्ट तो आतां रस्तो जो आसा हांगसरल्यान जो पॉयंट जो आसा तो दुसरो पॉयंट एक पॉयंट थंगसर दाखयला, दुसरो पॉयंट डायरेक्ट एक 600-700 मिटराचेर दुसरो पॉयंट दाखयला पूण प्रॉपर्टी तशी ना. प्रॉपर्टी ग्रावंड न्हू हो तितलो दाखोवपाक. प्रॉपर्टी वयर सकयल आसा, तळप आसा, फातर आसा, झाडां आसा पूण तेका पॉयंट जे आसा कितले येवपा आहले पूण तितून पॉयंट कांयच येवना. हेजे क्लियर कळटा की हें खंय तरी फ्रॉड जालें म्हण हितून. 2016चे हे पीक पळय ते तुमकां कळटलें की निवळकणी जे आसा हे कितले हायटीचे आसले ते पूण आयज ही सगळी बॉर्डर जी आसा ही काडून उडयल्या, इलिगली काडल्या, कसलेंच परमिशन ना. हे सगळे निवळकणी जे आसा हे काडून उडयल्या आनी ज्या मनशांनी निवळकणी काडून उडयल्या तांकां कलेक्टरान सनद ग्रँट केल्या आनी ज्या मनशान कंप्लेन केल्ल्यो दाखोवन दिले सरकाराक तेजी सनद जी आसा ही पेंडींग दवरल्या. 11 मार्च 2024 हे व्हिडिओचेर तुमकां दिश्टी पडटा की हे झाड जे आसा हे झाडा सायडीच्यान वय आसलेली आनी वय लीला नायक हेणीच केल्ली आनी रायट सायडीच्यान जो जागो जो आसा हो बाबुराव नायकांचो. पूण आयज जर तुमी पळयलें जाल्यार रायट सायडीच्यान जागो जो आसा हे जाग्यार लीला नायक हेणी इलिगली फेन्सिंग लाकडाची वय नीव केले कडेन आसा. हे संबंदी लेखी तक्रार जी आसा सांगे मामलेदार, डेप्टी कलेक्टर हेंक सगळ्यांक दिले कडेन आसा पूण आजून पर्यंत कोणें कांयच एक्शन घेवना. जेन्ना अशें घडटा लेखी तक्रारी दिवन सुद्दां इलिगलिटी ज्यो आसा ह्यो उजेडा हाडून सुद्दां तेजेर कसलीच कारवाय जायना तेन्ना सर्वसामान्य लोकांक कोणा कडेन दाद मागपाची, कोणा कडल्यान न्याय मेळटलो? जे न्याय दिवपी जे आसा हे खंय तरी गप्प आसा, तेणी खंय तरी हेजेर नजर घालपाची गरज आसा. गोंय मुख्यमंत्र्या कडेन इतलीच मागणी की हे ज्यो इलिगलिटीज चल्ल्या हेजेर खंय तरी तुमी कारवाय करची. जे सनद जे ग्रँट केलां हे खंय तरी होल्डाचेर दवरचें, परत तेजी रिसर्वे जावची. जे पयलींची प्लॅन जे आसा हे प्रमाणे ह्यो दोनी जमीन ज्यो आसा ह्यो अलॉट करच्यो ना की दुसऱ्यांचेर अन्याय करून. प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टीस जो आसा हो बाबुराव नायक हे क्लेमेंटाक मेळपाक जाय.